responsible for all this mess of regarding the buying any project with Sanjana? Mm-hmm. Who own responsible this Sanjana? Only the minister. Only the minister is responsible for the garbage plant. Of course, the minister is responsible for the garbage plant. That's why we are here. We are here. We are here. जी कि लोकांक नाका नो ते आम्ही करून जायना लोकांक कितें नाका असले गोंयच्या सायबा फुड्यान असले वस्तू येवपाचे येवंक जायना तो गार्बेज प्लांट हो तो येयलो तेका आम्ही विरोध करतले तेणीच केला न्हू तेणे शिवाय कितें जाता ऑफकोर्स हांव त्या प्लांटाक पयलो ओपोज करतालो आनी आतांय म्हजो चालूच आसा ओपोज करता काय सपोर्ट जो गार्बेज प्लांट म्हणटा तुमी हय ओपोज करता हांव गार्बेज प्लांट थंय येयल्लो म्हाका नाका कारण थंयसर इतली फ्लॅटां जाल्या स्कुलां जाल्या मठ आसा गोंयचे सायबाचे मेन दिसा हजारांनी लोक येता तो जर हांगा जर अशें जालें जाल्यार लोकांक कितें मॅसेज वयतली आख्या वर्ल्डाचे लोक गोंयच्या सायबाच्या पांया कडेन येतात दर्शन घेवपाक तेजे पांया कडेन येता म्हूण ते थंय तशें जावप हें सारकें न्हू हें तेंकां पटोवन दितलो हांव आनी तेंचे फुडें वचोन सगळें डिस्कस करतलो आनी मागीर फुडें कितें ती एक्शन घेतलो 70 कंपनीज म्हटल्या तुवें 70 कंपनी